आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या भायलो जो रस्तो आसा जे लोक मेडिकल कॉलेजान भितर वयता आनी फुडें ताजे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक आसा थंय आसा. तुमी जाणा हांगा ह्या रस्त्याच्या भायर कितलेशेच जे सुमार 80 गाडी आसा जे भाजी आनी फ्रुट्स जे पेशंटाक बी लागून लोक व्हरतात फ्रुट्स ती आसा. बाकीचे एसेन्शियल आयटम हांगा विकता आनी हे डेली हांगा लोक धंदो करता. कांय दिसां पयलीं हांकां हांगसरल्यान उठयले मागीर ताजेर एजिटेशन जालें आनी मागीर तांकां एक दुसरी वेवस्था करून दिली आनी हे गाडे तांकां बांदून दिल्या. आतां ते हांगा असो बिजनेस करता. पूण आतां जर तुमी ह्या वेळार हांगा पळयत म्हणजे हांवें सकाळी पळयलें आनी म्हाका शॉक बसलो की आयज हे सगळे गाडे बंद आसा. हांवें फायंड आउट केलें कित्याक लागून जाल्यार कळ्ळें की फुडले जे 5-स्टार हॉटेल आसा हयात थंय G20 कॉन्फरन्स सुरू जाल्या आयच्यान आनी ताका लागून कालच्यान हे गाड्यांक कंपलसरी बंद करचो जाता धंदो. आतां हे सगळे बारीक लोक हांगसरले आमच्या कुडका बांबोळी सांताक्रूज गांवचे लोक शिरदोनचे लोक हे हांगा आपलो डेलीचो जो धंदो करता तांचे फळाचो स्टॉक आसता भाजी आसता वा बाकीचे कितें आसता आज अचानक तांकां फुडले 4-5 दीस तांचो रोजगार ना तांचे पोटा पाण्याची वेवस्था ना हे कित्याक लागून गव्हर्मेंट करता. G20 जर तुमच्या 5-स्टार हॉटेलांत जाता जाल्यार हांगा हे जावपाक तुमकां कितें प्रॉब्लेम हांगसर तुमकां कितें ऑब्स्ट्रक्शन जाला जाल्यार पुलिसांक दवरात आनी ट्रॅफीक हे करात. आयज हांगा GMC कडेन सगळो ट्रॅफीक केओस आसता सगळे वटेच्यान हांगा एम्बुलंस सुद्दां येवपाक मेळना आनी फक्त ह्या गाड्यावाल्यांकूच प्रत्येक फावटी दोशी दवरून तांकां वयल्या तुमी जी जागा दिल्ली आसा परत तांकां थंयच्यान अशेंच आनी फाटी एकदां तुमकां बंद दवरले. कोणी VIP गेल्यार हांगा बंद करतात. सो हे कित्याक हे लोक बावडे हांगा डेली हांगा जोडटा तांकां तुमी ना केले तांकां तुमी कंपेन्सेशन दितात. जे तुमी G20 कॉन्फरन्स 5-स्टार हॉटेलांत चलता ते हांगा येतले तांकां लागून तुमी फाडले आनी कसिनोची एड्स बंद केल्यो खंय खंय पोस्टर तुमी ते कॅसिनो तरी बंद करपाचे. कसिनो तांकां दिसल्यार कोता येता पूण हे गाडे चलता बारीक लोक आपले पोट भरता गोंयांत खरें कितें चलता हें जर तांकां पळोवपाचें ना आनी तुमकां दिसता तांकां लागून हांगा कितें तरी ट्रॅफीक केओस जातलो वा ते कितें तरी टॅररिस्ट आसा आनी हे त्या लोकांक कितें डॅमेज पावतले जाल्यार म्हाका दिसता तुमची एडमिनिस्ट्रेशन तुमचो होम डिपार्टमेंट फेलियर आसा. सो ताका लागून ह्या लोकांक परत तांचो वेवसाय बेगिनांतले बेगीन सुरू करपाक जाय आनी मेनली असेंब्ली सेशन चालू आसा. सांताक्रूजचो आमदार आनी सांताक्रूजचो आमदार हे दोनूय गांवचे लोक हांगा आसता तेणी ह्या हेजेर आवाज उडोवपाक जाय आशिल्लो कॉलिंग अटेन्शन वा आनी कितें तरी ताजेर इश्यू करपाक जाय कोणूच ह्या लोकांची बाजू घेवन उलयना हे म्हाका आश्चर्य दिसता आनी ताका लागून म्हाका दिसता फाल्यांतूय हांगसरल्यान तांचो बिजनेस सुरू जावं जाय. हांगा त्याच लोकांनी हांगसरचे पेशंटाचे मनीस येतात तांकांय हांगा त्रास जाता हांगसर तांकां कांयच खावपाक जेवपाक मेळना भितर तुमी सामकें ते सोडेक्साचे कॉस्टली हे काडून दवरला थंय ऑल्टरनेटीव्ह आनी हांगा लोक जर कितें खाले जाल्यारूय तुमकां नाका आनी ते बंद केला हो अन्याय आसा. असो अन्याय बारीक लोकांचेर आनी ST लोकांचेर चड करून हे सरकार करीत आसा ताका लागून म्हाका दिसता हे बेगिनांतल्या बेगीन हे वेवसाय तांचो परत सुरू करपाक जाय.